Hey guys, welcome back to my new vlog. Guys, आता न्ही आयज आता टिफिना पासत हांव आतां कॅप्सिकम स्टफ हांवें तुमकां दाखयलो न्ही की हिमो किस कोन कोताय तो स्टफिंगचो चोयो हिमो आतां हांव हितून हे कॅप्सिकम हाय न्ही हेंचो हें उदकोन ते बी काण हॉलो कोन्न दवरले. आतां हो हिमो बोत्ता तितून आनी हेंचो हिंगा हांवें कडाय दवरल्या तेका स्टीम कोत्तलें थोडेशें तेल घायन हिमो भरून मागीर तेका स्टिमार एज युजल म्हणजे भाजी करपा स्टायल आहा न्हू त्या भाशेन. ओके गायज, सो गायज यू ऑल स्टे ट्यून. गायज हे मुगे कुकिंगा हेका लागून दाखयता. हे मुगे डेली व्लॉग आहा. सोदां हांव कामा वयता, कामा सान येवन कितें कोत्ता रांदिता हे ना त्या भाशेन. ह्या भाशेन हितून कॅप्सिकमा न्ही हो हिमो भरपाचो. ओके, एश कोन फूल आनी फूल कट करपा न्ही तेगेलचो एका एश कोन हें कोन्न दवर हें कोन्न अशें लावपाचें. ओके, सो गायज आतां हे सगळे कॅप्सिकम आहाय न्हू हेंकां हांव बोत्ता आतां हिमो हे भाशेन. ओके, आनी हिमो खूब टेस्टी जालो गायज. तुमच्या न्हू चपाती बारबरी हाच्या जाता, बेश्टो ब्रेडा बारबरी हाच्या जाता. ओके, हे ना नेसेसरी ना कॅप्सिकम बरो लागता कितें तरी दुसरे भाशेन करपा जाल्यार हांव कॅप्सिकम करेला बी अशें करून स्टफींग कोत्ता ह्या भाशेन. पटेटो चॉप्स कोत्ताय न्ही बॉयल कोन्न तितूंकूय अशें करून स्टफींग कोत्ता गायज ह्या भाशेन. ओके, ह्या भाशेन प्लेस कोत्ता आनी मागीर न्ही स्लोली तांकां मागीर टर्न करपाचें. ओके गायज, ह्या भाशेन आतां हांवें ताका हें केलां. ओके, स्टफ कोरला आनी हांवें ताका आतां इल्लेशें तेल घायन स्टीम करून दवरता ह्या भाशेन. स्टिमाचेर करून मागीर ते थोडे वखदान ताका टर्न करीत रावपाचें. ओके, हांव दाखयता तुमकां. स्टे ट्यून गायज. हांव न्ही हे कॅप्सिकम आहा न्हू ताका पत्ती कोत्ता कळ्ळें न्हू. सायडीन जायते आतां ह्या भाशेन पत्तीपाक येता. सो गायज ह्या भाशेन न्ही तांकां न्ही थोड्या वखदान सगळे सायडीन टर्न करीत वचोंक जाय. सो ते ह्या भाशेन बऱ्यो फ्राय जावपा जाय आनी खिमो भायर सरो नाका गायज. म्हणजे खिमो भायर सरना कित्याक तांकां ह्या भाशेन दाबयन भरूंक जाय आनी दाबयन हें करूंक जाय आनी टर्न कोत्तना मातशें सांबाळून करूंक जाय नाल्यार हिमो भितर भायर सरोंक शकता. हेजी हें मातशें सुबेज कातरले. ओके, सो ह्या भाशेन गायज हांव मुगे जेवण कोत्ता. आतां हेका स्टीम कोन्न पुराय कूक कोन्न मागीर तुमकां दाखयता. स्टे ट्यून गायज. मुगे स्टफ कॅप्सिकम रेडी जालें हेंचोय ह्या भाशेन. ओके, आतां हें टिफिनाक घायलें ऑफिसा व्हरपा. ओके, लंच आनी हांवें पीठ केलें न्ही फुलका कोत्ता आतां. ओके, सो गायज स्टे ट्यून आनी मागीर तुमकां हांव न्हेसोन बी मेळटा. आनी आयज खूब पावस आहा गायज, खूब म्हळ्यार चड आनी चड पावस आहा. आयज चड आनी चड पावस पडटा. तीन दीस जाले वय, आतां हो चवथो दीस कंटिन्यूस पावस आहा. आनी ऑलरेडी पेपरान दिलो हा रेड अलर्ट म्हूण पुना, कोंकण, गोवा कित्याक हेवी टू हेवी पावस पडपा आहा म्हूण सांगिलां फोरकास्टान. सो मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटान आयचे टायम्स ऑफ इंडिया आहलोलें हांवें सकाळीं वाचलो तेन्ना हें केलोलें. डेयली सकाळीं पेपराचेर येता कितू दीस पावस आहा कितें कात तें कळ्ळें न्ही. तुमी सेफ रावाय, चड भायर वचनाकाय, काम आहल्यारी भायर वसाय नाल्यार वचनाकाय, घरान सेफ रावाय. आनी आतां हेंचें मुगे हें जालें. ओके, आतां भाकरी कोत्ता. ओके, हें टिफीन मुगे आतां लंचा टिफिनाक घायलें. हें कॅप्सिकम तुमकां दाखयलें न्ही भरून ती हांवें चोय ग्रीन आहलो चोय आतां कूक जातरी ह्या भाशेन जाताय. ओके गायज, सो स्टे ट्यून आनी दाखयता मुखार. ओके, आतां हांव सगळें काम करून रेडी जालें म्हणटरी तुमकां दाखयता. रेडी जाला, आतां ऑफिसा वचपा रेडी जाला. आतां पावस बंद जाला, रातभर पावस झडटालो. सो हे आयचें क्लायमेट दाखयता तुमकां सकाळ फुडें. सो ह्या भाशेन आहा. आतां पावस झडना, पावस बंद जाला, पण रातभर आनी 3 दीस कंटिन्यूस पावस आहलोलो. आतां आयज मातशें आतां सद्या तरी थांबोला. ओके, सो आतां हांव आतां वयता सकला वयता आनी मागीर सकला सानूय क्लायमेट धाडटा सदां भाशेनूय. ओके, आतां मुगे प्रेयर बी जालें सगलें. ओके, आतां स्कार्फ बांदिता आनी भायर सरता. डेर बी लॉक करून मागीर तुमकां मेळट सकला वचून. सो स्टे ट्यून गायज. ओके, सो ह्या भाशेन सगळें जालें मुगेलें क्लिनींग सगळें जालें. ओके गायज, आतां भायर सरता. स्टे ट्यून गायज.
सो गायजांचे आतां हांव सकला पावला आनी आतां पावस येवपा लागलो. हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही वयसान पावस मातशें थांबला म्हणून थांबला. खंयचोय काळोख जाला पूण आतां पावस बारीक बारीक पडो लागलो. हांव वयता आतां बस स्टॉपार अशें हे भाशेन. सदां सांगता सबस्क्रायब कराय, लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय. गाय तुम्ही चोयताय पूण लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करनाय. प्लीज सबस्क्रायब टू माय चॅनल गायज. कमेंट कराय, लायक बी बटन आहा तो लायक बटन प्रेस कराय. बेल आयकन आहा ताकाय प्रेस कराय. तुमकां सगळें मुगे न्यू आतां तूं पावसा लागून तेंचो वयच्या मेळना न्हू. देखून हिंगाचें दाखयता सदां डेली लायफू दाखयता. सकाळीं उठोलें, रांदिलें, कामाक गेलें, ऑफिसाक गेलें, थिंग वॉकिंग केलें, हिंग सकाळ येयलें, हें सगलें आहा ह्या भाशेन म्हणून. केसो झाड म्हूण खबर ना. हेका सांगेश येयले केसो तरी झाड आहा. ही बरी दिसताय. ही म्हाका खूब लायक आहा हें झाड. बरी दिसताय. वर्सा 12 म्हयने ताका फुलां आसताय. आनी आमगे हिंग निमची झाड खूब आहाय आमगे एरियाचे. हांव रावता थिंगा ही सगळी चड सगळी निमू झाड आहाय. ओके रोड सायडीन आनी नीम बरें आसता. खूब बरें खूंय निमा झाड. हेल्थाकूय बरें. आनी आमी जेवण बी रेशन हाडून दवरताय न्ही तांदूळ गंव तितून घायन दवरपाक किडी जायनाय. दाळ बी हाडली जाल्यार चड दीस दवरताय जाल्यार ह्या भाशेन आहा. पावस येवपा लागलो. आतां हांव त्या झाडा कडेन उबो रावता बसी. हांव स्पेशल रांदपा अशें म्हूण न्ही. हांव तें सोदां जेवपाक कितें रांदूं जाय तेंच रांदिता गायज. पयलीं हांव स्पेशली करी रांदपाचे व्हिडिओ स्पेशल. मागीर कितें जालें चॅनल वायलेशन म्हूण हें केलें. आतां वायलेशन हितूकूय कांय ना. प्रे करता मुगे चॅनल उगतो हें सेकेंड. सो गायज हेंच आतां ऑफिसां पावलें आनी वॉकिंग करता. ओके आनी आयज खूब पावस आहा. पावसां भिजोन येयला आयज. हांव बरें भिजोलें आमचे सकाळ फुडें भरपूर पावस आहा. आनी बसीस एक बसीसान दुसरी बस चेंज करता म्हळ्यार भिजोलें. कळ्ळें न्हू गायज. आतां येयन हांवें हिंगा ऑफिसां हात पांय बी धुयले. हांव दवरता एक ड्रेस हिंगा ऑफिसां हाडून पूण आसूं आतां हालीं सकाळाकू भिजोला न्हू म्हणून हांवें चेंज केलें ना. भायल्यान वॉकिंग करूं लागून चोय काळोख आहा आयज. हिंगा लॉबीन देखून काळोख जाला. पावसान काळोख जाला. सुबे लायट ना तरी सदां भाशेन हिंगा वॉक करता. आनी मागीर राती हांव सांजे हांव कित्याक पावस खूब आहा आयज. आनी हय त्या घार तो वयचें पडटलें न्ही केशें जाल्यार पावस देखून आहल्यार घार पावोंकू जाय न्ही. बसीन वच कित्यान वच पूण त्रास जाताय. इतलें आहा की त्रास जाता येवपा वचपाक. बस दवरपा ते गोंयचे भाशेन क्लीन ना हिंगा. हिंग लोक सगळीं पान खाताय, तंबाखू खाताय आनी इतू पान हायन तांबडे लूट उडयताय. सामकी घाण दिसता. पूण कितें करया आमी रावताय म्हणटरी आमकां वयचें पडटलें. आम तो खायनाय. तूं कांय खायना ना. चाव कॉफी ना कांय ना. वायन ना कांय ना. सो सिंपल लायफ गायज. आपणें सदां भाशेन कामां येवपाचें, रोजार करपाचें आनी काम करून घार वचपाचें. घराको कितें आहा तें रांदून जेयलें आनी रांदून तुमकां दनपारचें दाखयता हांव कितें करता न्ही त्या भाशेन. सो गायज स्टे ट्यून. हें आतां पावसा दिसान खंय वचों मेळना म्हणटकूच हिंगाचें करता डेली घराकडचें. घार सावन सकाळीं येयलें, सकाळा सावन मागीर ऑफिसां पाव तरी हिंगा वॉकिंग करता बस हेच भाशेन. ओके स्टे ट्यून गायज. घार वचोन मागीर मेळटा तुमकां सांजेर. ओके टील देन सी यू. हांव घार आयज बेगीन येयलें. पावस खूब जोडटा. मुगे ओकलो हाडूं वचों जाय आहलो म्हाका. हांवें ओकलो करून दिलो न्ही गेले त्या सुमनाक. तो हांवें म्हणलें एक वर बेगीन भायर सरलें आनी हांव ती ओकलो घेवन आनी बेगीन म्हाका बसूय मेळ्ळ्यो.
सगली बस बेगीन बेगीन मेळ्ळ्यो कित्याक आनी चोय पावस झडटा पावसांतल्यान येयला हांव आतां मातशें थांबलो बारीक जालो आहा आनी ह्या भाशेन आयचो दीस आहा आनी आतां 6:30 जाताय सांजची आनी आतां हांव वयतां न्हांवपाक ओके आनी हांव मागीर तुमकां हें व्लॉग आयचे व्लॉग हिंगा एंड कोत्ता तुमकां केश लागोल तें सांगाय म्हाका कमेंटां तुम कमेंट कोन्नाय कमेंट कोराय लायक कोराय शेअर कोराय कमेंट कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय इनगे चॅनला गायज आनी मागीर पोतून मेळटा तुमकां दुसरी व्लॉग घेवन तेन पासून बाय थँक्स फॉर वॉचिंग स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज and be happy. Okay, bye guys.